आसा आमकां कांयच आयडिया ना की बाबा आमी एक्झॅक्टली कितें येता कोण स्पश्ट तरेन सांगना. आतां कोण कोण जे सांगता त्या प्रमाणे कळटा की हांगा एक कोण सांगता हॉटेल येता, कोण सांगता स्टोरी हॉटेल आयलें कितें आयलें. मेन मुद्दो म्हणटा तो हांगा पार्किंगाचो. हांगा तुमी मार्केटान भोंवले आसतले, हांगा पयलीं एक स्कुटर आनी गाडी कमर्शियल प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार त्या लोकांनी आनी गाडी पार्क करपाची खंय. मडगांवां आमचे इतले बाजारकार आसा, इतले व्हडले मार्केट आसा, वी आर कॉल्ड एज द कमर्शियल कॅपिटल. पूण ह्या कमर्शियल कॅपिटलान आमकां गाडी एक स्कुटर दवरपा जागो ना. खूबच लोकांची वायट परिस्थिती आसा. दुसऱ्या वटेन एक ऑलरेडी प्रकल्प आसा सरकाराचो तकलेन, which has been lying just in paper since the last 10 years. फाटली 10 वर्सां जाल्लीं आसा. तो सिनेल लता कडेन ओल्ड फिश मार्केटाच्या जाग्याचेर एक प्रोजेक्ट आसा. सो त्या प्रोजेक्टाक तरी तुमी पयशे घाला. स्टेट गव्हर्मेंटान खंय म्युनिसिपालिटी पयशे दिल्ले आसा 5 काय 7 कोटी कितें तरी तांचे फिक्स्ड डेपॉझिटान आसा. ताजो वापर करा न्ही. ते जर कमी पडटा जाल्यार हांगा 4 कोटी घालपाक तुमकां पयशे खंयच्यान आयले. आतां हांव सामको मुद्द्याचेर येता. मुद्दो म्हणटा आसा तो आमचो ट्रेड लायसन्स फीचे हायक केल्लो आसा ह्या वर्सा. अख्खे वर्सभर लोक ते ट्रेड लायसन्साची फी भरून जाल्यार काबार. कितलेशेच म्हणजे 3 आणि 5 पटींनी म्हणून टॅक्स वाडयतात. कोण कावन्सिलरांक सांगलें 10 आणि 15% टॅक्स वाडयता म्हणून. हांगा 3 आणि 5 पटींनी टॅक्स वाडयल्लो आसा. आनी कित्या खातीर टू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर. माय पॉयंट इज व्हेरी सिंपल. तुमकां जर खर्च करपा जाय जाल्यार मडगांवकारांच्या इंट्रस्टान खर्च करा. हांगा तो पार्किंगाचो प्रोजेक्ट आसा, वॉटेवर तुमचे कडेन 5 कोटी आसा न्ही ऑलरेडी, हांगचे 4 कोटी ताका एड करा आनी 9-10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडा. पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करा. हांगचे जितले कोण बिझनेसमॅन आसा, जे कोण हांगा खरेदी करपा येता, तांकां खूबच त्रास जाता. दीस इज द प्रायोरिटी फॉर मडगांवकार्स, नॉट दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर. हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट. हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला लोकांक एकठांय करून बोवाळ करपा न्ही, फक्त एक सिरियस मेसेज कन्वे करपाक की अळंग तरेन कोणा सांगना आसतना मडगांवच्या गार्डनान एक 2 स्टोरेड प्रोजेक्ट पास केल्लो आसा गव्हर्मेंटान. तुमी गार्डनाची परिस्थिती पळयल्या. हांगा एक्चुली भुरग्यांनी येवन खेळपाक जाय. हांगा नाका जाल्ले आज धंदे जातात. भुरगीं आनी फॅमिली येवपाक भितात. हांगा रातच्यो हांगा चोरयो जावन हांगा लोक हो लॉजिंग ग्राउंड जाल्लो आसा. आनी हे मडगांव गार्डन मडगांवकाराचे हो सरकाराचो जागो आसूं, हेवटेन म्युनिसिपालिटीच्या हातान आसा, तेवटेन फॉरेस्टाच्या हातान आसा. आतां हे स्ट्रक्चर माणकुले स्ट्रक्चर हे ते उडोवन ह्या जाग्याचेर 2 स्टोरेड बिल्डींग 4 कोटीची बिल्डींग उबारपा सोदतात. हे आमी अलाव करचे ना. आनी ही सिरियस मेसेज पास करपा खातीर आज हांव हांगा बसला. आनी हे गार्डन मेंटेन जावपाक जाय. पयलींच गार्डनाच्या लेवलाचेर सगळे दुर्लक्ष जाल्ले आसा. कारंजी बंद पडल्या, सगळे गेटीक कळम आयल्या, हांगा नाका जाल्ले धंदे जाता, मेंटेनन्स ना. आनी ताजे भायर एक हे 4 कोटीचे अडंबर सरकार हांगा उबारपा सोदता, जे आमी अलाव करचे ना. स्पश्ट उतरांनी सांगता. मडगांवकार जागे जाल्ले आसा. आनी हांव ही सिरियस मेसेज मडगांवकाराक सांगता की तुमच्या फाटल्यान कोणा सांगना आसतना असे खूब प्रकल्प हे उबारपा सोदता. आनी एक तुमच्या मुखार हांव वाडटलो आनी आमी हाजे फुडें उगी रावचे ना.